पयलीं उबी रावया आनी यादनिकाक येवकार दिवन प्रवेश गीत गावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल पयलीं बाबानो, तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो उन्मुनीत येवकार आयज नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसाच्या मिसांत वांटो घेवंक. इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा, no man is an island. मनीस एक जुवो न्हय. आमकां दुसऱ्यांची गरज. एकचारान जिवंक जल्मान ते मरो पर्यंत आमकां समाजांत समुदायेन जिवंक दुसऱ्यांचो सांगात जाय. आमच्यान एकमोडी जिवीत जिवंक जायना, कित्याक एकसूरपणान जिवंक देवान आमकां रचूंक ना. ह्या संवसारांत वाट चलतना आमकां दुसऱ्याची गरज. आयचो विशय आसा मान्यवंत आग्नेल मनशा जिणे सवें एकचार बांदूंक नमुनो. जेजून आपल्या भौशीक मुणयारपणांत मनशां मदें कसलोच भेदभाव करूंक ना. आपल्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान बरी खबर परगटली आनी एकचारान जिवंक आनी वाडूंक मोगाची आज्ञा दिली. आमी जेजूच्या पावलांनी चलून क्रिस्ती एकवटाची सोतां सगल्या आमच्या बाबा भयणांक वांटून आनी जायते फावटी आमच्या खासगी, कुटुंबीक आनी समाजीक जिवितांत एकचाराचे मनशांक कशें आमी जिवंक ना लेगून आमच्या पथकांची दूख धरून बापा आनी पेल्या लागीं भोगसाणें मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. घेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थना. सोर पदवेदा देवा आमच्या कोनवाळ्या बापा, आमचे वेलीं सगळीं विघ्नां पयस कर, अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलेच आडखळ नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी. तो करो देव तुज्या सभेन जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. बावाट्याचो जमो एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण समजनासलो, कित्याक तांचे लागीं आसलें तितलें ती बागा दवरताली. धर्मदूत व्हडा बोळान सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवनपणाक गवाय दिताले आनी तांकां सगल्यांक व्हड मान आसलो. तांचे मदें कोणाक कांय उणें नासलें वो घरां आसलीं ती विकून तांचे दुडू ती हाडटालीं आनी धर्मदुताच्या पांयाशी दवरतालीं. आनी देवाचें उतरें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. सगळीं म्हणया, वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. पदवेचीं आंगोस्त्रां सर्वेस्पोर न्हेसला. आपल्याक पेंटाक ताणें बोळाचो पट्टो बांदला. वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. सगलो संवसार तुवें हालोना तसो थीर केलाय. ओरोंबाक तावन तुजें शिवासन गो राजवट चलयता. उद्गार. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपले दोळे स्वर्गार लावन जेजून म्हळें, बापा, हांव मागणें करता तें हांच्याच पासत न्हय, तर हांच्या उतरां वरवीं म्हजेर विस्वास दवरतलीं त्याय मनशां पासत. तीं सगळीं एक जावं. तूं बापा म्हजे सोबें आसाय आनी हांव तुजे सोबें आसा, तेच भाशेन तीं आमचे सोबें एक जावं. आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलां म्हूण संवसार विस्वास दवरूं. आमी एक तशें तीं एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिल्या ती मोहिमा हांवें तांकां दिल्या जावची. कित्याक संवसार रोजचे आदीं तुवें म्हजो मोग केलोय. प्रामाणीक बापा, संवसारान ताका वळखून घेवंक ना, पूण हांवें तुका वळखलो आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी वळखला. हांवें तांकां तुजी नांवांची वळख दिल्या आनी अजून दितलो. हे परी तुवें म्हजो मोग केलाय तोच मोग तांचे सोबें आसतलो आनी हांवूय तांचे सोबें आसतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भयणी बाबांनो, आयच्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसा आमचो विशय जावन आसा मान्यवंत आग्नेल मनशा जिणे सोबें एकचार घडोवंक एक नमुनो. Venerable Agnelo, a model to live in communion with human beings. दर एकलो आमी मोगान एकवटान त्यांक नमुनो जाता आनी कोरो एकवट कुटुंबांतूच सुरू जाता. जेन्ना आवय बापूय ल्हानशी कथा दोगां भावांची. दोग भाव आसलेले, एकलो काजारी जाल्यार दुसरो आंकवार आसलेलो. दोगूय शेतकार, शेतांत काम करून पीक काडटाले आनी एकठांय जियेताले आनी बरोबर वांट्टाले. कोणूच म्हणिनासलें म्हजें ओ दुसरें म्हणून, दुसऱ्याचें म्हणून. बरोबर कितें पिकलां तें वांट्टाले. एका दिसा धाकलो भाव आपलेच भितर म्हणटा, म्हजो भाव भाव भायर सोदता. आनी तेन्ना तांकां गमता भावूच म्हणून ते एकामेकाचे काडून दुसऱ्याक दिताले, ते दुसऱ्या भावाक. मोगाची बँक, एकवटाची बँक मारतात आनी तांचो मोग ओदीक वाडटा. हें जावन आसा खरें भावपण, हो जावन आसा खरो एकवट, हो जावन आसा खरो मोग. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पयल्या क्रिस्तांवांची खबर आयकल्या. कशे भाशेन मोगान एकवटान एकचारान तीं जियेतालीं. दर दुतांचे शिकोवणे प्रमाणे जियेतालीं. कोणूच म्हणिनासलें म्हजें आनी तें म्हजें म्हणून. अदीक जाल्यार सगळीं बाराबर हाडून बांदतालीं. भावपणाचो, मोगाचो, एकवटाचो गूण तांचे सोबें आसलेलो आनी ताचेच गुणाची ती परगटणी दुसऱ्यांक करताली. आमी आयकलां बार्नाबास नांवाच्या मनशान आपलो भाटाचो भाट आसलें तें विकतें देखून हाडून पयशे हाडून दोन दुतांच्या पांयांशी दवरले भशेन दुसऱ्यांच्या गरजांक ते पावतात. भावपणाचो, एकवटाचो मोग दुसऱ्यांक ती सगल्यांक बांदतात आनी हे भाशेन जेजूचे पाटलावदारूय वाडटात. कित्याक ती बरी गवाय दितात. आयज आमच्या क्रिस्ती जिवितान नदर मारल्यार असलो भावपणाचो एकवट खूब कमी दिसता. सगळीं करूंक आमी पयलीं, पूण मोगान एकवटान जिवंक आमी फाटीं उरतात. आयचो विशय आमकां हुस्कायता मोगान एकवटान एकचारान जिवंक. स्वामी जेजू क्रिस्त संवसारांत आयलो जाल्यार हेंच भावपण, हो एकवट, हो मोग सगल्याक पावूं. जेजून केन्नाच जुदेव, समारितान, कोडकार, दोन वसुलदार अशें भेदभाव करूंक ना. सगल्यांक ताणें एकठांयलें. आनी आयच्या वाचपान जेजू खेरीत भाशेन आपल्या बापा लागीं मागता, may they all be one. जशें हांव आनी तूं बापा एक, तशी तिवूय एक जावं. न्हय फकत शीस, पूण शिसांची खबर आयकून ती मॅसेज तांकां पावतली, तिवूय एक जावं. सो जेजू आपल्या शिसां खातीर आनी शिसां वरवीं आपली मॅसेज बरी खबर दुसऱ्यांक पावतली तांचेय पासत मागता. हें जावन आसा जेजूचें व्हडलें मागणें, एकवटा खातीर, मोगा खातीर, एकचारा खातीर. भाग्यून जे आमी वळखता, तांच्या जिविताचेर आमी नियाळटा, ते सगळे भाग्यवंत एकवटा खातीर, एकचारा खातीर जियेले. आनी आयचो विशय मान्योत आग्नेल मनशांक जिणे सोबें एकवट हाडूंक आमकां एक नमुनो. जेन्ना तो कुमटा शिरोडा आनी सांवडें वावुरलो तेन्ना ताणें केन्नाच भेदभाव करूंक ना, ओ दुसऱ्या धर्माचो तो दुसऱ्या धर्माचो अशें म्हणून सगल्यांक ताणें एकाच मोगान एकवटान लेखले. हाकाच लागून मान्योत आग्नेल जावन आसा एक नमुनो आमकां जण एकल्याक आमी मोगान एकवटान जेवंक. मोगाळ भयणी बाबानो, आयच्या विशयाचें नियाळटना आमचें जण एकल्याचें काळीज मन पयल्या क्रिस्तांव भशेन जावन दी. ती एका मनाची एका काळजाची आसली आनी हाकाच लागून तांचें भावपण सगल्याक विस्तारतालें. जेजूचे गोवाय ती जाताली. थोड्याच वेळान त्या जेजूक आमी शेवतलीं, जेजूचो आनी आमचो एकवट जातलो. होच एकवट आमी दुसऱ्यांक परगट करूंक मान्यत आग्नेलाची देख घेवन जेजूचे बरे गोवाय आमी जावंक आनी हे भशेन आमच्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान जंय झगडीं वाद विवाद आसा थंयसर खरो एकवट एकचार भावपण आमी हाडूंक आमी सगल्यांनी तजवीज करूंक मान्यवंत आग्नेलाक फुडें घालून आयच्या मिसाचे भेटेंत कथकथायेन मागुया. उबें रावया. ह्या वेळार आमच्यो थोड्योश्यो गरजो बापाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या पावलांनी चलोवंक आमकां आदार दी बापा. हांवें तांकां तुजी वळख दिल्या आनी अजून दितलो. आमचे पवित्र सभेच्या फुडारांनी जेजूक एकवटून देसांतले परजेक जेजूच्या पावलांनी चलूंक शिकोवंक बापाची कृपा आनी जाणवाय तांकां मागुया. जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमकां आदार दी बापा. नितीवंत बापा, संवसारान तुका वळखूंक घेवंक ना, पूण हांव तुका वळखतां. आमचे राजकी फुडारांनी समाजांत देसा, धर्मा आनी जाती काती मदें कसलोच भेदभाव करिनासतना एकवट विस्तारतली हत्यारां जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमकां आदार दी बापा. जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवें तांचो मोग केलाय म्हूण संवसार वळखून घेवं. जायत्यो आमच्यो भाव भयणी क्रिस्ता आनी पवित्र सभेचे शिकोवणे आड गेल्यात. ती सगळीं जेजू सांगाता एकवटून ताचे सारकें काळीज मन आपणावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमकां आदार दी बापा. आमच्या घराब्यांनी, वाड्यांनी आनी गांवांत एकामेकाची गरज वळखून एकामेकाक बोगसून मोगाचे, बोगसण्याचे आनी एकवटाचे पूल बांदूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमकां आदार दी बापा. मानवंत आग्नेलाची देख घेवन आमी सगळीं ह्या नोवेनांत वांटो घेतली. जेजू फाटल्यान वचून आमी मनीस जिणे सोवे एकचार बांदून घडून हाडूंक आमकां कृपा मागुया. जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमकां आदार दी बापा. जायते आमचे आवंडे, आमचे ओत्रे, आमची मागणी घेवन हांगासर आमी आयल्या. ह्या वेळार थोडोसो वेळ ओगीच रावून कश्ट वता तांकां बेगीनूच पेकोवणी, पिडेंत आसात तांकां शांती समाधान, सिर्वीस नासतना आसा तांकां एक बरी नोकरी आनी सोंपोवन गेल्यार तांकां सर्गीचें सूख फाव कर म्हूण गुप्ती मागून. ही सगळीं आमची मागणी आमी तुका उबारता बापा, क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोजे हात घे, मोजे पांय घे, स्वीकार कर प्रभा तशें. तुजो मोहिमो बरगत करून शुभ सगळ्यांक दियो. तुकाच बापा सोड दिता तुका एकाने. तुकाच बापा सोड तुजें स्नेहपण आशिल्लें. म्हजें सुखें म्हजें दुखें तोरवलें ह्या दिसाचें. बापोयाची चाकरी करून कुशळटाय तुजी वाटू. तुकाच बापा सोड दिता तुका एकाने. तुकाच बापा सोड तुजें स्नेहपण आशिल्लें. म्हज्या भयणी बाबानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कश्टा मरणाचो समारंभ आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्या जिवितांत जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थांय वागता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व तांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संबरंपता, जिव्या बावाळतान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा, तीर बोरभाशान ताचें मोहिमेवंत येण्यांक कोतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गट परगटुया. सोम्या जेजू आमी ओलोकाता आनी एकाश्रीतले पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती भाग्योन जुजे तिचो पोती भाग्योन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. भावपणाचें एकवटाचें काळीज मन आमकां दी म्हूण जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या भोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दी. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्या तें सगळीं आमी सुभागी. तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू आमच्या काळजान भितर सरला. घडीभर आमचे दोळे आमी बंद करुया आनी गुप्ती जेजू लागीं आमी उलोवया. प्रार्थना. कोनवाळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सर्गीचें बळ कोऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. बसुया. मोगाल बाबांनो, व्हडा भावार्थान भक्तीन आनी बरवंशान ह्या पवित्र जाग्यार तुमी आयल्यात. तुमच्या काळजा मनान घेवन आयिल्ली मागणी मानेवोत आग्नेला वरवीं देवान तुमकां फावो करची हीच आमची मागणी आनी आवडे. कांय कळोवण्यो. नोव्यानाच्या दिसांनी कुमसार सदांचेच परी रेकन्सिलेशन कॉपेलान जातलें. कावन्सिलिंगाची गरज आसा तांणी आमचें रिट्रीट सेंटर म्हणजे मुदलें घर आसा थंयसर तुमच्यांनी वचूंक येता. आमचे यादनीक तुमच्या सेवेक आसात. कोंकणी बायबल डायरी आमच्या पावलांक उजवाड 2023 ती विक्रेक आमच्या पुस्तकशाळांत आनी इन्फॉर्मेशन डेस्क आसा थंयसर ती मेळटा. आमच्या सेमिनरिस्तांक तांच्या शिकपांत आनी आकारणींत आदार दिवंक कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार आमचें बस डेस्क आसा थंयसर तुमच्यांनी तुमचें कंट्रिब्युशन दिवंक येता. मानेवोंत आंगणाचे मजुतीन जायते जाणांक मागलेले उपकार आनी देणी फावो जाल्यान ती वायस पोस्टलेशन ऑफीस आसा थंयसर तुमच्यांनी कळीत करूंक येता. बराबरूच तुमी पिडेंत आसतना जी एक्सरे तुमी काडलेली वो तुमचे टेस्ट तुमी केल्ले आनी तुमचे पिडे उपरांत जे तुमकां बरेंपण मेवलें तेय रिपोर्ट घेवन तुमी येयल्यार बरें जातलें. पिलार फादर्स नेचर्स फार्म कालाय आनी हांगा स्टॉल घातलेलें आसा. तुमच्यांनी थंयसर बेड दिवंक येता आनी तुमकां फावो तीं वखदां थंयसर आसत जाल्यार तुमच्यांनी तीं घेवंक येता. मानिवोत आग्नेल ओचोऱ्याचो सागोर आमच्या गरजां त्रासान आकांतान जेन्ना बोवाळतान उलो मारता मानिवोत आग्नेल देवा कडेन मागून आमकां बरेंपण फावो करता. आयज फिलोमेना डिमेलो सांत इनिस्तान आमकां अशें कळीत करूंक लायता. गेल्ले ओतुम्रांत म्हाका जोर आयिल्लो आनी वचो नासलो. हांव हॉस्पिटलान एडमीट आसली. जायते भाशेचे टेस्ट करचे पडले. टेस्ट करचे पयलीं हांव सदांच मानेवोत आग्नेलाक मागताली म्हजो रिपोर्ट बरो येवंक. म्हाका टीबी हॉस्पिटलान पासून व्हेली पूण कांयच मेळो नासलें. थोड्या दिसांनी म्हजी नोंदेची चेडूं पिलार आयलें. ताणें मानेवोत आग्नेलाच्या फोंडाची माती म्हाका पिवंक दिली आनी ते मेरेन हांव आयज पासून सारकी बरी आसा. मानेवोत आग्नेलाक दिनवासता आनी बेगीन सांताचो मान फावो जावंक मागता. हो आमच्या भयणीचो भावार्थ तिच्या पिडेच्या वेळार आमच्याय काळजा मनांनी आमच्यो गरजो घेवन हे पवित्र जाग्यार आमी आयल्या. आमचो भावार्थ जिवाळ करून नोवेनाच्या मागण्यांत वांटो घेवंक उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणें. सर पदवेदार देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा, आमचे सरवणी खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर ते विचून काडलेल्या सेवकां उदेशी वचोरें लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय आनी दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मानिवोत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आमच्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिवोत आग्नेलाच्या बागेवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या प्रमाण काळजान तान मागता. तशेंच आतां मानिवोत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंत बरी जिवितान भागीदार चलून दाखोवंक उपकार. तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल. एक कुणाकशी फावो कर म्हूण विनयता. मान्यवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणें. अगणीत काकुतीच्या देवा, अगणीत काकुतीच्या देवा, सरपोट पडून सरपोट पडून तुज्या पांयां सोरशी तुज्या पांयां सोरशी आमी मागता, आमी मागता व्हडा विस्वासान व्हडा विस्वासान तुजी कुशी तुजी कुशी आनी आमच्या बरेपणाक आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलाक मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान सांताचो मान फावो कर. फावो कर. आमचे पवित्र सभेची आमचे पवित्र सभेची इगोर्जेची इगोर्जेची उगोट परगोट निवदेशी उगोट परगोट मागता मागता आमच्या सोम्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची नावी जेजू क्रिस्ताची नावी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन मोगान आनी एकवटान जियोंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हाका भाग मेळ्ळे ये गोंय आमचें बागीचें उंचा मोलाचें लेणें पादाग्नेलाचें पायणें पालोकताचें